फोंड्या कदंबा बस स्टँडाचेर एका अनोळख्या बायलेची कूड सापडली. बंद आशिल्ल्या दोन बशींच्या मदीं ह्या बायलेची कूड मेळ्ळी. ही बायल 30 ते 35 पिरायेची आसून ती तिराळ उसगांव ह्या वाठारांतली आशिल्ल्याची प्राथमीक म्हायती सुत्रां कडल्यान मेळ्ळा. फोंडा पुलीस घडणूक थळाचेर दाखल जाल्यात फुडलो तपास चालू आसा. नमस्कार. फोंडेच्या शापूर फोंड्या हांगाच्या कदंबा बस स्टँडाचेर आज एक अनवळखी बायलेची कूड मेळ्ळ्या. हांगा बंद करून दवरलेले दोन बशी आसा. त्या बशींच्या खाची ती डेड बॉडी मेळ्या बायल मनशेची. पिराय सादारण 30 ते 35 वर्सांची आसतली. थंयच्या थळाव्यां कडल्यान मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही कूड जी आसा ती तिराळ उसगांव वाठारांतल्या एक ते बायल मनशेची, जी फोंडे वाठारांत खूब फावटी तिका भोंवतना खूब जाणांनी पळयल्या. ती नक्की कितें काम करताली कितें तें कांय खबर ना. तिचें मरण म्हणजे तिका कशें मरण आयलें, एटॅक येयलो जावं तिच्या फाटल्यान कितें घातपात जाला हेची अजून म्हायती मेळूंक ना. फोंडे पुलीस ते घटनास्थळ थळाचेर पावले आनी तांणी फुडलो तपास चालू केला. फोंडेच्यान गोमंतक टी व्ही खातीर शेखर नायक.